नमस्कार. आकाशवाणीच्या पणजी प्रादेशीक विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. स्मार्ट सिटीच्या कामा खातीर जावपी धुल्ल प्रदूषण आनी येरादारीची कोयंडी जावची न्हय म्हणून उपाय येवजण्यांची कृती अहवाल सरकार 12 एप्रिलाक न्यायालयाक दितलो. JITM 2024 काल दोनापावलात सुरू जालें. भारतीय रिझर्व्ह बँकेच्या द्विमासीक चलन धोरण समितीची बसका आयज सुरू जाली. जांबावलेचो फामाद श्री दामबाबाचो गुलालोत्सव जालो व्हडा भक्तिभावान. आतां पुराय खबरो. स्मार्ट सिटीच्या कामा खातीर धुल्ल प्रदूषण वा येरादारीची कोयंडी जावची न्हय म्हणून घेवपा विशयीच्या उपाययोजणे विशींचो कृती अहवाल सरकार 12 एप्रिलाक खंडपीठाक सादर करतले अशी माहिती ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांणी दिल्या. मुंबय उच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश महेश सोनक आनी वाल्मिकी मिनेझीस हांणी सोमारा सांजे पणजे शारांत स्मार्ट सिटी खाला सुरू आशिल्ल्या कामांची पळोवणी केल्या उपरांत आयज खंडपीठांत जनहीत याचिकेचेर सुनावणी जाली. फुडली सुनावणी 16 एप्रिलाक जातली. स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून शारांत प्रदूषण जायत आशिल्ल्याचो दावो करीत कांय नागरिकांनी उच्च न्यायालयांत जनहीत याचिका दाखल केल्या. 2 स्वतंत्र याचिकांचेर सुनावणी सुरू आसा. ह्या याचिके संबंधात न्यायाधीशांनी सोमारा स्मार्ट सिटीच्या कामांची पळोवणी केली. स्मार्ट सिटीचे मुखेल कार्यकारी अधिकारी संजीत रॉड्रिक्स हांणी न्यायाधीशांक कामाची म्हायती दिली. स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून जे रस्ते बंद आसा ते रस्ते पावण्यान 31 मे मेरेन उक्ते जातले अशें मुखेल कार्यकारी अधिकारी संजीत रॉड्रिक्स हांणी सांगलां. सांतिनेजच्या स्टर्लिंग अपार्टमेंट ते काकुलो मॉल जंक्शन हांगाचो PWDच्या कार्यालया मेरेनचो रस्तो येरादारी खातीर पुरायेन बंद उरतलो. हें काम पुराय जावपाक 2 म्हयने लागतले अशी म्हायती आतां इमेजीन पणजी स्मार्ट सिटी लिमिटेड अधिकारी संजीत रॉड्रिक्स हांणी दिल्या. ते प्रमाण सध्या हो रस्तो बंद करून खणपाचें काम सुरू जालां. स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून पणजेंत येरादारीची कोयंडी जाता, धुल्ल प्रदूषण जाता असो दावो करीत 2 जनहीत याचिका खंडपीठांत दाखल जाल्या उपरांत उपाय येवजण्यो करपाची मागणी ह्या याचिकेंत केल्ली. गोवा इंटरनॅशनल ट्रेड मार्ट म्हळ्यार JITM 2024ची सुरवात काल दोनापावला बे 15 हांगा एका शानदार उक्तावणान जाली. उक्तावण सुवाळ्याक मुखेल सचिव डॉ. पुनीत कुमार गोयल, पर्यटन विभाग संचालक आनी गोंय पर्यटन विकास महामंडळाचे वेवस्थापकीय संचालक सुनील आंचिपका, TTAGचे अध्यक्ष निलेश शाह, विवेक केरकार आनी कार्लोस डिसोजा आनी हेर मानेस्तार हजर आशिल्ले. JITM सारकी कार्यावळ गोंयांतल्या पर्यटनाक नवीन उंचायेर व्हरपाच्या आमच्या यत्नांत म्हत्वाची भुमिका साकारता अशें वेळार गोवा पर्यटन विकास महामंडळाचे वेवस्थापकीय संचालक सुनील आंचिपका हांणी म्हळें. हाका लागून संवसारभरांतले उद्देग, भागधारक, वेवसायीक आनी उद्देजक उमेदीन एकठांय येतात. JITM आमच्या सोबीत राज्याच्यो वेगवेगळे प्रस्ताव संवसारीक लोकांमुखार मांडपाची बेस बरी संद दिता. JITM अर्थपूर्ण सहयोग आनी भागीदारी सुलभ करता जे पर्यटनाच्या शाश्वत वाडीक गरजेची आसा. हॉटेल आनी वेवसायीक टूर ऑपरेटरांक तांची वेवसाय कुशळटाय प्रदर्शीत करपाक आनी संवसारीक पांवड्यावेल्या उद्देजकां कडेन आनी वेवसायिकां कडेन जोडपाची ही भांगराळी संद दिता अशें तांणी म्हळें. JITM 2024च्या 4थ्या आवृत्तींत आमकां फक्त शाश्वत आनी हेर पर्यटन पद्दतीक चालना दिवपाकूच न्हय तर गोंयच्यो दर्यादेगो आनी आध्यात्मीक पर्यटनाच्या पलतडी आशिल्ल्या असंख्य आयामांचेर उजवाड घालपाक एक म्हत्वपूर्ण माची मेळ्ळ्या अशें ह्या वेळार TTAGचे अध्यक्ष निलेश शाह उलयले. गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीच्या गिरायक सुरक्षितताय समितीन अन्न सुरक्षितताय ह्या विशयाचेर खानोळीच्या सरकारी महाविद्यालयांत मार्गदर्शन कार्यावळ घडोवन हाडिल्ली. कला, विज्ञान आनी वाणिज्य महाविद्यालयाच्या राष्ट्रीय सेवा येवजण विभागाच्या जोडपालवान ही कार्यावळ घडोवन हाडली. अन्न आनी वखदां प्रशासनाची अधिकारी साफिया खान हांणी विद्यार्थ्यांक उपेगी मार्गदर्शन केलें. जंक फूड खावचे परस सगळ्यांनी पोषक आहाराचेर लक्ष केंद्रीत करचें, नितळसाणे कडेन बारीकसाणेन लक्ष दिवप म्हत्वाचें अशें साफिया खान हांणी सांगलें. जेवणा खाणाची वस्तू विकती घेतना ताचेर FSSAI सारखे चिन्ह आसा वा ना हाची खात्री करची असो सल्लो तांणी दिलो. गिरायक संरक्षण समितीचे अध्यक्ष अमिता नायक सलत्री हांणी ह्या म्हयन्यांत आयोजीत केल्ल्या वेगवेगळ्या कार्यावळी विशीं म्हायती दिली. महाविद्यालयाचे प्राचार्य प्राध्यापक पूर्णकला सामंत हांणी सोयऱ्यांक येवकार दिलो. प्राध्यापक बिदिशा नायक हांणी कार्यावळीची येजमानकी सांबाळ्ळी. प्राध्यापक डॉ. सपना पिळपकर हांणी उपकार मानले. मुरगांव तालुक्यांत वेंचणूक आयोगान नेमिल्ल्या फ्लायिंग स्क्वॉडांतल्या 2 अधिकाऱ्यांनी दुडबांची अफरातफर केल्ल्याचे मुळावे चवकशेंत उक्ते जाल्ल्यान ह्या स्क्वॉडांतले अनिरुद्ध पवार आनी नितेश नाईक ह्या दोगांक दक्षिण गोंयचे जिल्लोधिकारी आनी दक्षिण गोंय लोकसभा वेंचणुकेचे मुखेल वेंचणूक अधिकारी अश्विन चंद्रू हांणी आयज निलंबीत करपाचे आदेश दिले. ह्या दोनूय अधिकाऱ्यांच्या आड चवकशी सुरू केल्ली आसा. ह्या दोनूय अधिकाऱ्यांनी आपल्या अधिकृत कामांत हयगय केल्ल्यान तांकां निलंबीत केल्यात अशें चंद्रू हांणी आपल्या आदेशांत म्हळां. हातूंतलो पवार हो मुरगांव नगरपालिकेत अभियंता जाल्यार नाईक हो वास्कोच्या वीज खात्यांत कनिश्ट कारकून म्हणून काम करतालो. ह्या दोगांची मुरगांव फ्लायट स्क्वॉडांत नेमणूक केल्ली. सुत्रांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण 31 मार्चाक ह्या दोगां पैकी एका अधिकाऱ्यान रातच्या वेळार दाबोळी विमानतळा कडेन एक गाडी आडावन त्या गाडयेंत आशिल्ल्या दोगा मनशां कडल्यान 16 लाख रुपया जप्त केल्ले. मात ते पयशे सरकारी तिजोरेंत जमा करिनासतना तांणी ते स्वता कडेच दवरले अशें मुळावे चवकशेंत कळ्ळां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
भारतीय रिझर्व्ह बँकेच्या 2024-25 वित्तीय वर्साची पहिली द्विमासिक चलन धोरण समितीची बसका आयज मुंबईत सुरू जाली. आरबीआयचे गव्हर्नर शक्तिकांत दास शुक्रारा चलन धोरण जाहीर करतले. फेब्रुवारी जाल्ल्या बसकेत रेपो दरात कांय बदल करिनासतना तो 6.5% दवरपाचो निर्णय घेतला. 2024 वर्साचे भौशीक वेंचणुकेत चुकीची माहिती पातळची न्हय हे खातीर वेंचणूक आयोगान मीथ वर्सीस रियालिटी रजिस्टर सुरू केला. वेंचणूक आयोगान एका प्रकाशनात म्हळां की ह्या प्लॅटफॉर्माची माहितीची पडताळणी करपाक, चुकीच्या माहितीचो प्रसार रोखपाक, प्रसार करप्यांपासून पयस दवरपाक आनी सार्वत्रिक वेंचणुकेंतल्या म्हत्वाच्या प्रस्नांचेर म्हायती दवरपाक उपेगी करूं येता. जामावलेचो फामाद श्री दामबाबाचो गुलालोत्सव भाविकांच्या उपाट गर्दीत काल मनयलो. श्री दामोदर म्हळ्यार दामबाबाचे असंख्य भावीक पुराय देशभरांतल्यान ह्या गुलालोत्सवाक सामील जावपाक दाखल जाल्ले. दनपारा सावनूच श्री रामनाथ दामोदर महाराज की जय ह्या जयघोशान आनी ढोल तासांच्या गजबाजटान दामबाबाच्या पालखेर गुलाल उधळपाक शेकड्यांनी लोकांनी वांटो घेतलो. पुराय वाठार खिणभरात गुलाबी रंगाचो जाल्लो. पालखेचेर गुलाल घालतकच पांठ्यार वचून परंपरे प्रमाण भाविकांनी न्हाण केलें. राती उसरा मेरेन दामबाबाच्या दर्शनाक जामावली गर्दी आशिल्ली. रातची 11 वरांचेर परंपरे प्रमाण न्हवऱ्याची वरात काडली. उपरांत संगीत कार्यावळ, संगीत सभा जाली. आज सकाळी धुळपेट जावन ह्या गुलालोत्सवाची सांगता जाली. फाटले 7 दीस ह्या उत्सवा खातीर धार्मीक विधी आनी सांस्कृतीक कार्यावळींचें आयोजन केल्लें. गोंयची फामाद भरतनाट्यम नृत्यांगना मिताली नाईक हांकां निवेदिता प्रतिश्ठानाच्या ललना कलारत्न पुरस्कारान पुण्यात जाल्ल्या एका कार्यावळींत भोवमानीत केलें. निवेदिता प्रतिश्ठानाचे अध्यक्ष अॅडव्होकेट अनुराधा भारती हांणी निवेदिता प्रतिश्ठानाच्या रुपये महोत्सवी वर्सा निमतान वेगवेगळ्या बायलां कलाकारांक उर्बा दिवपा खातीर आनी तांच्या कलागुणांचो भोवमान करपा खातीर एका खासा कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. ह्या वेळार संपादक आनी लोकमान्य कोऑपरेटिव्ह सोसायटीचे अध्यक्ष किरण ठाकूर, डॉ स्वयंप्रभा देवी मोहिते पाटील, खासदार मेधा कुलकर्णी आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. मिताली नाईक ही एडव्होकेट आनी तांणी पुणे विद्यापीठांतल्यान भरतनाट्यमाचे MA पर्यंतचें शिक्षण घेतलां. अखिल भारतीय गंधर्व महाविद्यालयाची अलंकार पदवी तांणी घेतल्या. ताळगांवच्या साहित्य लेणी प्रतिष्ठान आनी बृहन महाराष्ट्र मंडळाच्या जोडपालवान 5 तारखेक दनपारां 3 मंडळाच्या सभाघरांत कर्तृत्वान बायलांचो भोवमान सुवाळो आयोजीत केला. मंडळाचे अध्यक्ष रमेश वंसकार तशेंच मनस्विनी प्रभुणे हांच्या हजेरीत ही कार्यावळ जातली. गृहिणी, आर्थीक, साहित्यीक, वेवसाय, उद्देग, सामाजीक आनी सांस्कृतीक क्षेत्रांत काम करपी बायलांचो ह्या वेळार सत्कार करतले. हातूंत रजनी रायकार मडगांव, सुरेखा खांडेपरकार चिंचोळे भाटले, शुभदाचारी केरी सत्तरी, कविता आमोणकार, नंदा सातपुते आनी नजराना दरवेश हांचो भोवमान जातलो. शिगमोत्सवा निमतान उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालया मुखार आशिल्ल्या जार्दिनांत पॉपअप बाजाराचें आयोजन केल्लें. हातूंत वट्ट 50 स्टॉल्स आशिल्ले. साहित्यीक ज्योती कुंकळेकार हांणी उक्तावण केलें. श्वेताचारी हांणी ह्या पॉपअप बाजाराचें आयोजन केल्लें. सकाळीं 11 ते रातची 9 वरां मेरेन हो बाजार भरिल्लो. हातूंत थळावी बायलां, कलाकार तशेंच वेवसायिकांनी वांटो घेतिल्लो. हातूंत मातयेचीं आयदनां, कपडे, वेगवेगळ्या प्रकारचे गोमंतकीय खाद्यपदार्थ अशा तरेचे स्टॉल्स आशिल्ले. गोंयच्या बायलां कलाकारांक वेवसायिकांक उर्बा दिवप हो ह्या कार्यावळी फाटलो हेत आशिल्लो. बाजाराक लोकांचो उपाट प्रतिसाद मेळ्ळो. अंदू वर्साच्या जानेवारीत राज्यांत डेंग्यूची प्रकरणां वाडिल्ल्याचे भलायकी खात्यान नोंद केला. पुराय राज्यांत जानेवारीत 35 प्रकरणां मेळ्ळी तर फेब्रुवारी म्हयन्यांत 25 जाण डेंग्यू बाधित आशिल्ले. मार्च म्हयन्याचो तपशील अजून येवंक ना. म्हापश्यांत सगळ्यांत चड 7 प्रकरणां जानेवारीत मेळ्ळी तर कोलवाळी काणकोणांत 4, पेडण्यां शिवोले 3, दिवचल वास्को 2, पणजे, कानोळे, हळदोणा, सांखळे, पर्वरी, साळगांव, मडगांव, कुडतरी, लोटली, बेतकी दरेकी 1 डेंग्यू दुयेंती मेळ्ळे. फेब्रुवारी म्हयन्यांत 20 दुयेंती मेळ्ळे. उदकाचो वापर आनी साणउदक बरे तरेन सुरक्षीतपणान वापर जायना थंय डासांची पैदास जाता. ह्या विशींची उपाय खातें काडटा. देशांत गरमी ल्हवल्हव वाडूंक लागल्या. राज्यांतूय ताची झळ लोकांक बसता. हे तापमान वाडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. गोंयांत एप्रील म्हयन्यांत चड गरमी वाडपाची शक्यताय आसा आनी उश्णतेचे ल्हार येवपाची शक्यताय वेधशाळेन उक्तायल्या. राज्यांत सरासरी कमाल तापमान 33 ते 34 डिग्री सेल्सियस तर किमान 26 ते 27 डिग्री सेल्सियस आसा. ह्या वाडट्या गरमीत नागरिकांनी आपल्या भलायकीची जतनाय घेवची, खासा करून ल्हान भुरगीं आनी जाणटे तशेंच दुयेंतींनी फावो ती जतनाय घेवची अशें आवाहन वेधशाळेन केलां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. स्मार्ट सिटीच्या कामा खातीर जावपी धुल्ल प्रदूशण आनी येरादारीची कोंडी जावची न्हय म्हणून उपाय येवजण्यांची कृती अहवाल सरकार 12 एप्रिलाक न्यायालयाक दितलो. JITM 2024 काल दोनापावलांत सुरू जालें. भारतीय रिझर्व्ह बँकेच्या द्विमासीक चलन धोरण समितीची बसका आयज सुरू जाली. जामावलेचो फामाद श्री दामबाबाचो गुलालोत्सव जालो व्हडा भक्तिभावान. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.